उदकाचो इशू हो मेजर इशू आनी म्हाज्या वॉर्डान जाल्यार ऑलमोस्ट 2 बायन टाकये करून दिले, ताका लागून म्हाज्या वॉर्डांचो ऑलमोस्ट उदकाचो इशू सॉल्व जाल्लो आहा. तसोच मांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सी खातीर बायन उदकाची टाकी करून दिला, ताका लागून तोय बी हे प्रॉब्लम सॉल्व जातलो. आनी हो स्ट्रेच पायपलायनाचो आहलो तो चड गरजेचो आहलो आनी तो बायन प्रायोरिटी बेजिसार घेवन खूब आमकां हेल्प पडटलें तेचें, ताका लागून भाईचे thank you म्हणटा. तुया गांवान आहा आमच्या वांगडा आमचे तुया गांवचे डेप्युटी सरपंच, तशें वॉर्ड मेंबर, तशें इतर मेंबर हांगासर हजर आसात. आनी हांगासर तुयान राजेंद्र बुगडे यांच्या घरा कडेन उदकाची पायपलायन नासली आनी कितलीशी वर्सां जाली आनी ती तेंची मिसेस येवन येवन परत परत फावटी घालताली केन्ना जातले काय म्हणून. आनी ते प्रायोरिटी बेजीसचेर आमचे वॉटर सप्लाय पीडब्ल्यूडीन बेगिनात बेगीन ह्यो टेंडर प्रोसेसींग करून आयज हेचो फावंडेशन स्टोन घातलेलो आसा. तेका लागून तेंचे पीडब्ल्यूडी वॉटर सप्लायचेर धन्यवाद म्हणटा की तेंचे काम करपाची पद्दत बरी आहा आनी स्पिडी आहा. आयज तुमी पळयतात उदका खातीर गेल्या 2 वर्सां पयलीं उदकाचो मेजर इशू आसलो आख्या मतदारसंघात. पयऱ्यान एकदां सुद्दां उदीक येयनासलें, 4-4 दिसांनी 5-5 दिसांनी मोरजी गांवांत सारकेले गांवांनी उदीक सारकें पावनासलें. ते आयज खंय तरी 15 MLD plant चांदेलचो सुरवात जावन आनी आतां आमकां आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान 30 MLD plant sanction करून तेचें काम 50% सोंपलेलें आहात आनी बाय डिसेंबर तो 30 MLD plant functioning जातलो. तो जेन्ना जातलो तेन्ना आख्खे मांद्रे मतदारसंघाचे आख्खे उदकाचो प्रश्न आहा तो कंप्लिटली सॉल्व जातलो. म्हणजे प्रत्येक दिसा एवरी डे तांकां उदीक मेळटलें. तुवें 30 MLD plant ह्यो मेजर व्हडलो प्लांट आनी तुमकां खबर आसतली की सद्या आमच्या मतदारसंघाची रिक्वायरमेंट 14.5 MLD उदकाची रिक्वायरमेंट आहा मांद्रे मतदारसंघात. पूण आमी ह्यो 30 MLD हाडला, म्हणजे डबल हाडला. कित्याक डबल हाडला? फुडली 20 वर्सां आमच्या जनतेक त्रास जावंक जायना म्हणून. आतां ह्यो प्लांट करता आसतना मोठी पायपलायन घालची पडटा. आतां बारीक पायपलायनीन इशू काय जायना, थंयच्या थंय रिइन्स्टेट करून तें काम करूं येता. पूण आतां कितें जालें, 30 MLD व्हडले पायप घालचे पडटा. आतां तुया प्लांट टू आमी हेचे कडेन मेरेन इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट सबस्टेशन आहा तितले मेरेन केला. आतां फुडले पारशे टू चोपडे हे पावसा पयलीं आमकां कंप्लीट करपाक जाय. जो पर्यंत हे कंप्लीट जायना तो पर्यंत एंटायर सोलिंग करूंक मेळना. ऑलरेडी टेंडर आमचो सगळो प्रोसेस जाल्लो आहा, पूण हॉट मिक्सिंग आतां जर घालीत पायपलायन घालून जाल्यार केन्नाय पावस पडोंक शकता आनी हॉट मिक्सिंग ते व्हांवन वचोंक शकता. तेका लागून हॉट मिक्सिंग ह्या पावसान जावचें ना, पूण जेन्ना पायपलायन घालतले ती सोलिंग करून तेचेर म्हणजे डामार घालून म्हणजे मॅक्झिमम म्हणजे पावसान लोकांक त्रास जायना तशें प्रोविजन करून वयतले. पूण एश्युअर करता की सगळे हॉट मिक्सिंग दिवाळी जावन एंटायर स्ट्रेच म्हणजे तो ITI to आगरवाडे ह्यो एंटायर प्रोजेक्ट एक घेतला, तसोच थंयच्यान हॉस्पिटल टू पंचायत ह्यो एक टेंडर आहा, ह्यो ऑलरेडी जाल्लो आहा टेंडर प्रोसेस सगळो आनी कामूय सुरवात दिवाळे कडेन जातलें.